हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग. कशें आहाय तुमी सगळीं? वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. आज न्हू हांव तुमकां कितें दाखोवपाक सोदतां, ओके. आनी व्हिडिओ न्हू स्कीप करनाकाय, बरे भशेन चोय हांव दाखयता तें, ओके. चल यो दाखयता. सो फ्रेंड्स, गेले ते पाट हांवें तुमकां व्हिडिओचेर दाखयलो न्हू म्हगे घोवा स्टोन आहाय. सो स्टोन प्रॉब्लम आहा, डॉक्टरा थिंग वयतालें. मागीर हांवें तुमकां एक हें दाखयलोलें चोय हेल्थ बेनिफीट रेसिपी. तें हेल्था वयर मिंट मेलन हें कर आनी ज्यूस काड आनी तेच उदक पिवपा जाय म्हूण सकाळ वेळा. सो आतां हांव तुमकां कितें दाखोवपा सोदता तें जाणा सो तें सकाळ वेळा हांव म्हगे घोवा कोन्न दिता न्हू उदक. सो तेजेर न्हू तेगे न्ही 2 स्टोन पळय. हांव तुमकां दाखोवपा सोदता तें, कळ्ळें तुका न्हू. आनी हांव न्हू रिक्वेस्ट कोत्ता सगल्या कडेन, मिन्स कोणा स्टोन आहाय न्हू ते प्लीज तें उदक पियाय, कित्याक तेजे न्हू जायत बेनिफीट आहाय. हांवें तुमकां गेले ते व्हिडिओचेर दाखय सांगलोलें गेले ते व्हिडिओचेर आनी दाखयलोलें बी कितकू कोताय, कितकू काडटाय आनी कितकू कोन्न पिताय तें, कळ्ळें तुका न्हू. आनी सो आतां हांव तुमकां दाखोवपा सोदितां तेगे स्टोन कितू पळय तें, कळ्ळें तुमकां. सो आतां हांव तुमकां हे व्हिडिओचेर दाखयतलें. आनी एक म्हळ्यार कितें जाणा तूं, आतां मातशें कितें पोटां दुखोता, हें दुखोता तें दुखोता जाल्यार आमी रोखडी मातशा डॉक्टरा बोले वयताय, टॅबलेट खाताय. सो हांव कितें म्हणटा पयलीं घरांतू आतां जायना घरांतू वखदाचें बरें जायना मानून घेत तें म्हळ्यार न्हू मातशें कितें अशें करून पोटां बी दुखोता जाल्यार टॅबलेट बी मातशें घेयनाकाय प्लीज. हांव तेंय तुमकां रिक्वेस्ट कोत्ता, कित्याक लागोन पयलीं कितें जातालें आमगे घराको माय आहाय ती आमकां कोन्न दितालें कितें. आतां आमकां टायम ना तितूलें तें कोरपा घरांतू वस्तू मिन्स थोडी जाली रोखडी आमी डॉक्टरा थिंग धांवताय. मागीर डॉक्टर टॅबलेट दिताय, एक्चुली तें किडनी माल, कळ्ळें तुका न्हू. सो हांव म्हगे घोवाकूय तेशें सांगतालें सोदां, मिन्स तूं अशें करून रोखडो झुपकून टॅबलेट बी घेयनाका म्हूण, कळना तुका. कित्याक ते हेल्था माल कोताय यू नो. मिन्स कितें घरांतलें मातशें पेन सोंसपा जाय, जाता पेन जाता हांव म्हणा पेन जायना म्हूण जाता म्हळ्यार एटलिस्ट मातशा तरी सोंसून मातशा वखद करपा जाय. सो आतां हांव तुमकां दाखयतां स्टोन चोय कितको पळय तें चोय. 3 दिसां मो तें स्टोन पळय तेगेलें, कळ्ळें तुका न्हू. आनी डॉक्टरान कितें सांगलां जाणा तूं, स्टोन तो हितू आहा कितें तो मुतापोती आहा म्हूण. सो तेका स्टेंट बसोवपा पडटलें नाजाल्यार ऑपरेशन करूं पडटा म्हूण, कळ्ळें न्हू. सो आतां तेगेले स्टोन ते उदकाचे आनी तें हांवें तुमकां दाखयलो तें पानां आहाय ती चोय. सो ते पानाचेर तेजे ते स्टोन मुताल्लें पळय. चोय हांव तुमकां दाखयतां केदो स्टोन पळय ते राव. चोय एक हितू स्टोन आहा, एक हितू स्टोन आहा, ओके. तो मुठा सारकी तें भांगार एश म्हूण चोय, भांगरा भाशेन सांबाळून चोय. हांव तुमकां दाखयतां राव. चोय हो एक स्टोन आनी एक दाखयतां राव. चोय हो एक स्टोन. हो न्हू आतां न्हू डॉक्टरा मेळोंक गेलें तेका न्ही. सो आमी न्ही डॉक्टरा दाखोवपा वयलोले. सो आतां डॉक्टरान एक बरी गूड न्यूज दिला आमकां. सो डॉक्टर म्हणपा लागलो स्टेंट बसोवपा आतां गरज ना म्हूण, कळ्ळें न्हू. सो हे चोय स्टोन चोय हो आहा 1 सेंटीमीटर आनी समथींग आनी कितें तरी आहा 1 सेंटीमीटर 1 असो कितें तरी आहा. आनी हो आहा तो हो मातशें 1 सेंटीमिटराकून मातशें लेस आहा काय दिसोता म्हाका. जो मोठो आहा चोय तेगे न्ही तें उदक पिलें तेशें न्हू तेगे न्हू 1-2 सेकंडांनी मूत न्हू स्टॉप जालो. तो स्टोन पडटा तो मातशें तेका त्रास जाले, मातशें व्हड आहा न्हू. सो तें मातशें हें जालें, स्टॉप जालें. 2-3 पाटी मुतून गेलो तो. मागीर तें कळ्ळें स्टोन पडटा म्हूण आपणान येयलो. मागीर 2 सेकंडां मोदें स्टॉप जालें आनी मागीर हो स्टोन तेगेलो नेटान पडलो झुपकून, कळ्ळें. रातीको पडलो आनी हो मागीर पडलो सकाळ फुडें कितें पडलो दिसता म्हाका. चोय दोनी स्टोन चोय चोय कोणाक खबर ना न्हू. गेले ते पाट हांवें व्हिडिओचेर दाखयलोलें. आतां हांव तुमकां पोतुनूय बी दाखयतां. हें चोय हीं पानां, कळ्ळें न्हू. आमी धाकटे आसता तो अशें करून बुकां बी घालून पावडर बी मारून तें हें काडटालीं, कोंब बी काडटालीं. तीं पानां तितूंत मिक्स कोरें आनी ग्रायंड कोरें आनी तें ज्यूस काडे आनी बाराबोर पियें. आनी कोणाक बारीक स्टोन आहाय ते न्हू रोखडे वयतले ते कोडपानाय पासून, कळ्ळें तुका न्ही. कोणा मोटे आहाय तेंकां मातशें त्रास जातोलें कित्याक मुगे घोवा आहाय ते मातशें मोटे आहाय स्टोन. सो तेगे मातशें वचपा मातशें प्रोब्लम जाताय म्हळ्यार
हांव जेजू आर्गां दितां मिन्स हितू मोटे तेगे स्टोन भायर सोल म्हूण हितू व्हडले लांबेले चोय कितू व्हडले ते 2 स्टोन सारके आनी ते स्टोन चोय चोवपाचो केसो दिसताय ते चोय कोणो म्हणटले स्टोन घाय म्हूण चोय हांव तुमकां हेंचेय घालून दाखयता कित्याक वायट हेजे कोणाय न्हू ते सो हिंगाय घालून दाखयता चोय केदो स्टोन ते चोय चोय आनी केसो स्टोन ते चोय म्हाका हात लावपा पासून बी जाता चोय तेका आनीक स्टोन आहा तितूंकूच चोयला अशें करून आनी चोय हो बी स्टोन चोय केसो तो चोय हो कितू मोटे स्टोन तो चोय हात लावपाकूय कितें दिसता तेशें चोय चोय केदो स्टोन ते चोय हे चोय हे हितून आहलोले ते कितें ते मुताब पोतये ते आसना तितून आहलोले सो हेका लागून डॉक्टरान सांगलोलें तुका स्टेन घालपा पडटो म्हूण आनी रावपा पडटो म्हूण आनी मागीर ते स्टेन घायल म्हणटकच डॉक्टरान सांगलोलें तुका मागीर लेजराचेर फोडपा पडटो म्हूण सो तेगे चोय ते भिंट मेलनाचे गेले भिंट मेलना उदकाचे आनी चोय हीं पानां उदकाचे तेगे बाराय गेले ते स्टोन चोय तेका त्रास जाता ते मातशें पेन येयलें तेका पडटा ते जाणा जाता न्हू म्हाका खबर ना म्हळ्यार म्हाका एक स्टोन आहलोलो जेन्ना म्हाका फस्ट मुगे बाय जावपा आसता ते जाणा तोय जाल्यार धाकटो जालोलो आनी तो म्हाका खबर पासून ना स्टोन आहा वो ना तो सो तेदो म्हाका डॉक्टरान स्कॅन कोत्ता ते जाणा सांगलोलें तुका एक स्टोन आहा म्हूण बारीकसो सो तो मागीर म्हाका खबर ना गेलो दिसता मागीर डॉक्टरान स्कॅन करून सांगलें तुका तो स्टोन ना म्हूण सो आतां तें म्हाका खबर ना हेंकां स्टोन मिन्स हेंगे तें सगल्यांकूय आहाय स्टोन तेंगे भावाकूय आहा तेगे मायकूय आहलोले तेगे डॅडीकूय आहलोले तेंगे सगल्यांकूय आहाय ते कळ्ळें तुका न्हू सो तेंगे तें आहा स्टोना प्रॉब्लम पयले सान आनी चोय चोय स्टोन चोय कितू मोटे स्टोन ते चोय कोणू म्हणटोले भायल्यान सांग कितें हाडला गाय म्हूण दाखोवपा चोय चोय कितू मोटे स्टोन ते चोय तुमकां आतां आनी सांगता म्हळ्यार न्हू चोय कारवारी बी वयतालीं ती मॅडिसीन करपा सो ती धाडपाल्याची वखदां कळना तुका सो ती आमी पयलीं घेवनाय मागीर घेवपा लागली ती आनी हांव तुका सांगता म्हळ्यार कितें जाणा डॉक्टरान एक आमकां टॅबलेट दिलोली स्टोन आहा ती फोडपाची सांगता म्हळ्यार आमी ती एक पाट पासून घेयली ना कळना हांवें तेका पयलीं मुगे घोवा कितें म्हणलें पयलीं आमी हें कोन्न चोया मागीर तूं तें घे कळ्ळें तुका न्हू ती मागीर टॅबलेट घे पयलीं आमी हें कोन्न चोया सो डॉक्टरान सांगलो आहा न्हू सोकला देंवलो आहलो म्हूण ते स्टोन मुता पोतयां येयलो म्हणून सो मुता पोतयां येयलो म्हळ्यार मागीर एक पाट कितें जाता मातशें सोकला देंवलो आहल्यार बी एक पाट भायर सरपा चान्सीस आसताय न्हू म्हळ्यार हितू मोटे स्टोन भायर सरप म्हळ्यार फकाण न्हू कळना सो तेका लागून हांवें तेका कितें म्हणलें पयलें तूं तें हांव उदक करून दितां तूं तें पी सकाळ फुडें आनी मागीर चोया आनी समज तें जायना जाल्यार मागीर हांवें डॉक्टरा टॅबलेट घे म्हूण सांगलें तेका म्हळ्यार एक पासून डॉक्टरा टॅबलेट घेयनासतना चोय पयले स्टोन पडले चिची तूं तें झाड पेडेर करता तुका तो दवरपा ना आं झाड पेडेर करपा येयली गा आनी चोय गुलू गुलू तूं कितें कोता रे आं गुलू तांत घायल तें राकोत घाय म्हणून तांती आहा रे तितूंक ओ गुलू कितें आहा रे तितूंक ओकोल बसलो आहा आसतो भितर तांती घालपा वय रे ओकोल बसयल्यार कितें तुगे भितर तांती घालपाक तो थिंग राकोता तेका तें भितर तांती घालता तो थिंग राकोता तेका चोय ही कोंब चोय बरी जाली चोय मिठा उदक करून मिठा उदकां घायलो न्हू तेका गेली ते पाटी गेली ते विडियोचेर दाखयलो ची चलोता चोय तेका बाड्याको चलो जायना न्ही मग बाड्याचें तेंक बाड्यान जनवरां मनजा तें सांगपा कोणा कितें जाता तें आमकां कितें जाता तें आमकां कळना चोय हात बरी चलत ती पळय तें उदक केलां आनी मागीर ती वोसोन लोकांगे थिंग दुर्गाचे वयर गुलू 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 तूं कोणा राकोत रे थिंगा वय रे कोणा राकोत रे गुलू कोण आहा थिंगा तांती आहा खबर ना तो राकोता थिंगा ही आमगे हिरोईन हिरोईनी सगळें हें जालें पाक पिसोळ्ळें चोय सगळीं आखी कितें जालें गो चिडी तूं पिस जालें अशें मुगो हय चोय तेगे बाड्यागे माय आहलोली बरी सारकी वायट कलराची आमी बॉम्बे गेले न्हू फंक्शना न्हू तेदो तेगे बाड्यागे मायक आरान हायलो बाड्याचो आनी हें धाकटें आहलोलें सारकें
आम तेका घरा दोन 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 धाकलीं आसता तेन्ना तेका जेवण घान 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 तेका मोड केला आनी केदें जालें तेंचोय आतां धाकलीं आहलो तें आम बॉम्बे सायंत म्हळ्यार ते बाडे मागीर खायलो हारांनी हार भितर सोन येन 3-4 कोंबयां हायलो सारको आनी आम बॉम्बे आहाय आनी मुगे घोवा बॉम्बे आसता तो सोपोन पडलें तो म्हाका सांगोता आमगे हूंय ते खायलो हूंय आम तेगे मांयचें नांव दवरलोलें शिंकू ते शिंकू म्हाका सांगता आमगे घोव सांगता शिंकू खायलो हूंय म्हाका सांगता आपणा हूंय सोपोन पडलें हूंय रातीको हूंय हांवें सांगो घरा म्हणलें नाजाल्यार कितें जालें मागीर होरें म्हणल्यार चोयत म्हणल्यार आमगे आम मिन्स बॉम्बे सावन गोंय येयलें तेदोना आमगे ट्रेन कितें थिंगा आम 4 कितें पावलें कितें सकाळींची आनी मागीर आमी येन बेगीन येन आमगे बेश्टेन चोवपाक गेले गुडाको चोवपाक गेले केदो आर बसोन आहा सारको गुडान सामको चोल कोंबयां मान उडयला आख्खोच सामकें आनी तेगे आतां एक उरलो आहा तें बरें तें आपयल्या बी येता तें रोखडें आमगे बायेगे व्हडले बायेगे फेवरेट तें न्ही गो चिची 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 बरी ती कोंबी आनी मागीर हांकां सेकेंड टायम हार येयलो न्हू तेज गुडाक मागीर हें आहलोलें हें तेचा साल्वार हें तेज कोणशा बसतालें सो तें तेज कोणशा बसोत तेदोना ते दुस बसोना ते सायडीन आनी थिंगा आयलो हार आनी मागीर तेंकां ती दुसरी कोंबी आहलो तेंकां मेळ्ळो तें हायलो तेमी ते कोंबयां मागीर ते कोंबयां हायलो आनी मागीर हें ते सायडीन उरलें सायडीन ते खावपा मेळो ना ते 1-2 पोटां आहलो न्हू तेगे ते हारा पोटां 2 कोंबी आहलोली आनी हें आनी एकल्या मान उडयलो ब्रावन कलर एक कोंबी आहलो आमगे बरी मागीर हें भिलें आमगे आहा तें हें चिचडी भिली ते हारा चोयन आनी मागीर तेदोना तेणी तांतीं घालपा बाडेन स्टॉप केली आनी लास्ट बाडें ते तांतें धाकटेंशें तांतें केदें तांतें घायलो तें जाणा तूं केदेंशें तें हांव तुमकां सांगोता धाकलें तांतें पयलें अशें कोन्न जायनाय पयलीं धाकलींचो आंबाड जाताय ते आंबाडे शेप जाता ती धाकटीशी तेदें तांतें घायलो तें बीन मागीर जालें मागीर आनी तांतें घालूंकू ना पोतून आनी आतां ती तांतयां घायना बीन आतां होको दोनी कोंबी तांतीं घाताय उरलो सगळीं कोंबी आनी स्टॉप केली तांतीं घालपाची ती ब्लॅकूय गायना ती बील न्हू तेजूच ती आहलोली ते गुडा आनी हें बी आहलोलें सो तें बीन म्हाका जाता तेंगे तांतीं ती स्टॉप जालें दिसताय म्हाका आतां ती होको दोनी कोंबी तांतीं घाताय ते फायोमी एक घाता आनी ती एक ब्लॅक कलर कोंबी आहा ती एक घाता ते पयलीं गायनाय आतां ते पयलीं म्हाका जाता बीन गायनाय दिसताय म्हाका आतां हें सुण न्हू हिंगा गो तें भिता मात म्हण तेका हिंगा आमाना तुका तेका खबर आहा भितर येयल्या मार घात म्हण तेका हें सुण न्हू म्हणजे न्हू घोवा न्हू धाकटें आसता तें मेळलोलें कामा कोडे सो तें धाकलें आहलोलें आनी तेका न्हू चल आम म्हुटाय मनीस पासून एक पाट न्हू हें जाता बेमान जाता अशें कोन्न जेन हायन म्हळ्यार मन जाता केन्ना तुका हें कोन्ना हें मुगे घोवा न्हू धाकलें आसता तो न्हू हेजें मेळलोलें रोस्त्याचें मेळलोलें रोस्त्याचें म्हळ्यार तेका न्हू ट्राकान कितें टक्कर कितें मारलो सो म्हाका मागीर तेगे पांय कितें मोडलोलो आनी तें धाकटें आहलोलें सो मुगे घोव तेणें कितें केलोलें होकोत रोस्त्याचेर सा क्रॉस मिन्स तेका जायना म्हूण तेणें तेका सायडीक हाडून दवरलोलो कळ्ळें तुका न्हू आनी तो थिंग कामाक आसतालो सो तेणें सायडीक हाडून दवरलो न्हू तेका मागीर तें न्हू तेज क्रॉस जायन न्हू ते पांय मोडलो आसतना पासून क्रॉस जायन न्हू स्लो कोन्न न्हू तेगे सात एक सोदून कामां बोली येयलें कळ्ळें तुका न्हू सो कामाचें येयलें तें तेगेलें आनी तेजे बोले बसोन रावलें तो थिंग भायल्यान बसोत थिंगां आनी बसोन रावलें आनी वोस ना केशें कळ्ळें तुका न्हू मिन्स आतां आपूण तेणें तेका साल्वारीस केलें न्हू सो तेका लागून मागीर तेणें तेका उदो बिदो दिलें जेवण बी कितें आयलें कितें दिसता आनी मागीर वोसना केशें आतां मुगे घोवागे कामा टायम जालो म्हूण तो घारा येवपा येयलो न्हू तो तेगे मोटरसायकलीको येयलो आनी तेशें पांय कोटीत म्हळ्यार आपणा तूं व्हर घारा कळ्ळें तुका न्हू मागीर तेका मुगो बोगोन चोलें तेजें आनी तेका तेणें हाडलें मागीर हाडलें धाकटें आहलें तें मस्ती कोतालें सारकें हाडलें आनी मागीर तेगे पांयां आमी कितें करपा आहलो तें आमी केलें डॉक्टरा थिंग वयलो आनी तेका तेगे पांय सारको केलो आनी मागीर चोय जालें तें चोय जिवान केसो जालें तें आतां आमच्या शेपा सांगत तें आनी मागीर तेका आमी हें केलें कोलू घालो न्हू तें मागीर तेका आमी सोंसऱ्यार रोयलो आनी तेका मागीर आमी ऑपरेशन बी कोन्न हाडलें नाजाल्यार पेट काडपा तें जाय तें आनी आतां चोय आतां दुकरी जाली ती दुकरी हायन दुकरी तेका बरें कोत्ता तें
आनी तेक चोय कितू उपकार तो चोय सुण्या चोय मनीस पासून एक टायम येयलो जाल्यार बदमाश जाता म्हळ्यार चोय सुणी चोय केन्ना बदमाश जायनाय म्हणटाय न्हू तेश कोन्न तें चोय आनी तेका मागीर आतां तें मुगे घोवा हितू बरें करता तो तेगे सा न्हवरे आसा न्ही गो सारको बरें करता तें तेका सारकें तेणें आपणा सालवार केलें म्हूण तेका बरें करता तें तेजे बोले येता तें रोखडें कामां सांगितलें म्हणटी धामान सारकें फास्ट येता तें धामान तोय तेका बरो करता हांवें कितें म्हणलें जाल्यार हांव एक बार मात तेका मागीर म्हाका तो मागीर सवता मागीर कित्याक मात काय म्हण तेका मानाक म्हण तें मोस्ती चड आमगेलें कितें घेवन येता गार्बेज बी तुमगे गार्बेज बी आहा जाल्यार सांगाय तें हाडटा गार्बेज लोकांक एकठांय करता आनी सगलें हाडून आमगे घरा उडयता गार्बेज वालो जालो आहा ती सो तेका लागून म्हाका राग येता तेजो गार्बेज हाड म्हूण म्हळ्यार बरें तें सुणें आं बरें अशें करून हें कोता बरे भाशेन आयकोता रोखडें राख घरा कोंब्या राख म्हळ्यार कोंब्या बी राखोता तें तेशें कोन्न ही तेगे स्टोरी आमी तेका हाडलोलो थिंगसा मुगे घोवान हाडलो तेका थिंगसा सो तें हाटे वयलें सुणें लोक म्हळ्यार येताय तो अशें करून म्हणटाय तुमी खुंयच हाडलो काय म्हणटाय सुण्याक कित्याक तेगे पांय बी सम मोटे आहलोले पयले सारके धाकटे आसता तेन्ना आतां तरी मातशें बारीक जालें अशें हय गो कितें जेवण मेळना गो तुका जेवण जेयत तें मागीर तेका मोद माता मागीर लोकांगे सुण्या पळयत तें मागीर जेवपा मदें यो म्हूण आपणा पुरो जाल म्हूण लोकांगे सुण्या बी घेवन येता तें पार्टी जाता तेगेली पार्टी करता न्ही गो कितें रातीको सुण्या घेवन येता न्ही गो पार्टी करूं पार्टी बरी जाता तेगेली तेंका आपूण जेयता न्हू आनी अर्द मागीर तेंका दवरता जेवण आनी मागीर ती येवन पार्टी करताय मागीर सुणी मागीर बरें जाता तेगेलें सो ही आमगेली एक कितें स्टोरी धाकली अशी बाय येयलें आयज क्लासान तेका खंय गिफ्ट मेळ्ळें खंय आयज दाखय गो बाय गिफ्ट कितें मेळ्ळें तो दाखय गो गिफ्ट दाखय गो वयर काडून हें कितें गो चय तेगे गिफ्ट दिल खंय तेका टिचरीन केसो कांतार म्हणलो गो बाय कितें इंग्लिशू आं आनी मागीर कितको म्हणलें कोंकणी म्हणपा न्हू कोंकणी बरें म्हणटा मुगो तूं कांतरां कोंकणी म्हणपा नाका जाल्यार कोंकणी कोणें म्हणना आनी दाखय प्रायज कितें ओपन करीत चोया केसो प्रायज तो तुमगेलो तेंगे प्रायज तेसलें आसता तेजें चोया केसो प्रायज तें कितें दिलें तें चोया तेगे प्रायज तेशें कोन्न बरें आहा तें न्ही गो पार्ट बी घेवपा बरें आहा तें पार्ट बी घेता तें रोखडें कलर दिलें न्हू चय हो प्रायज खंय तेगेलो तेका प्रायज मेळ्ळें आनी कोण कोणा मेळ्ळें गो तो गुल्लू थिंग बसोन आसलो म्हूण राखोन आसलो तो चोय त्या फायो बी बसलो आसलो थिंगा म्हाका जाता तांत घाल म्हूण तें चोय गो बाय काड गो तांतें आहा जाल्यार थिंगा चोयला तो थिंग राखोता एक एक पाटी तांतें कितें जाता कावळे येताय रोखडे कावळ्या लागोन मागीर ते कावळे तोंच माताय आनी हाताय मागीर तांतें थिंगा आहा गो बसलो आहा ती बसलो आहा थिंगा चोया राव उठू ब्लॅक कोंबी सो ही एक हिंग बसोता तांतें घालपा चय हिंगा घाता तांतें पयलीं भितर येता ती न्हय भितर चो जेवण आहा तेचें सगलें बरें 1 2 3 4 कोंबी आहाय आनी चोय एक आहा ब्लॅक कलराची ब्लॅकू आतां वचपा गो जाल न्हू भितर तेंका तें जेवण जायना मागीर भितर वचपा टायमार बेगीन खाताय ती हायन मागीर वयताय न्ही भितर गुल्लू गुल्लू गुलाटी हिंगा ट्रॅफिक सारकें चड जालें सारकें लोक कंटिन्यू गाडी येयत आसताय भिरांत जाता भुरग्यांक बी सोडपा पियाटेचें भितर गाडी येयत आसताय कंटिन्यू येताय गाडयो रस्त्याचेर धाडपा वचपा गो जाल्यार तेका लागून हाताय ती बेगीन बेगीन टायम जालो न्हू गुडां वचपाचो सो तेका लागून हाताय ती आमी गार्डनाक कितें जाता चोय पायनएप्पल जाता मगे थिंगा धाकलो आहा तो आतां भायर सरलो न्हू आतां येतो तेका कितें पान सॉरी पान काडपा जाय अशें करून सगलो
आख्खी पान पडत रावताय ते झाडाची झाड तें आख्खें सगळें आख्खें हें जालो आहा वायराचें गेलो आहा तें झाडूय मारपाक यो म्हळ्यार कोणूय नाय झाड मारपाक आख्खें तें झाड हें जालां बोल्लां सगळ्यांचो आख्खो पालो पोटा सगळो थंय तें झाड थिंग न्हू लायटी वायर आहा वयरसां जालां केदो व्हड झाड जालां थंय तें हांबल्या लायटी वायराचें आहा सो तें कोण आपयलें येयनाय मारपा यो म्हळ्यार शॉक येतो म्हूण तें हें कोत्ताय आपणाक एकलो कोण येयलो बाबडो तो गेलो बीन तें लायटी वायराचें आहा म्हूण सो लायटकारां पयलीं सांगाय म्हूण तुमगे लायटी वायर काडें आनी मागीर आपूण मारतो म्हूण सांगतालो लायटी काडे आहल्यार ते मागीर पावनाय मागीर सो तें उरलें झाड तेशें तें आख्खो हळशीक जाता पोण सगळें पान बी पोण थंय फ्रेंड्स हें हाडलें तोणकी फ्रेश पडलोले बरें थिंगा आमचां घेवन येयलें थंय आनी मोठमोठे आहाय ते काळे आनी थंय हितून हे पोत्या थोडेशे सो ते हांव फाल कोत्तोलें आतां काळूच जालो चड थंय रातीको तें नुस्तें ओडटाय तें येता थिंगा विकपा येताय ते सो तेदो मागीर चड लेट जाता वचपाक आतां तें बेश्टें हितून हाडलें बरें कांटाळेचें फ्रेश म्हणपा लागली ती बायल ओराय म्हणपा लागली सो तें हाडलें आनी बांगडे पडलोले बांगडे नाकाय सदां बांगडे हायन बेजार येयली आनी ताल्ले भुरग्यांक कोंता येयनाय कांटे आसताय म्हूण सो हाजे बेश्टें तोणकी घेवन येयला चोया किशें लागताय ते एक्चुली बोर लागताय ते खावपाचे फ्रेश हाडल्यार बोर लागताय ते थोडेशे कोता आतां आमी मसालो लायन दवरलोले ती आतां आमी भाजतात फ्रेश सेम ओ वाव सो फ्रेंड्स केस लागल तुमकां आमगे विडियो सो आमगे तुमकां विडियो समज लायक जाता जाल्यार कमेंट शेअर करें ओके आनी हो विडियो जाता तितू शेअर करें कित्याक लागून कोणा बाड्या स्टोन आसल्यार तेंकां बाड्या पेन आहा जाल्यार तेंकां वयताय जाल्यार वोस दी कळना तुका सो डॉक्टर पासून अजाप जालें तेगे 2 स्टोन पडले म्हूण कळ्ळें न्हू सो आमी डॉक्टरा दाखोवपा वयले डॉक्टर म्हणपा लागलें आपूण मिन्स एश कोन्न जात न्हू हे धड स्टोन पडप म्हळ्यार फकाण न्हू ती सो तेका लागून हांव तुमकां आतां हो विडियो न्ही जाता तितू शेअर करें आनी कोणा बाड्या आहा मिन्स एश कोन्न कोण स्टोन आनी पेन बी सोंसताय न्हू सो तेंक बाड्या तें आतां मेडिसीन मिन्स तेंक कोण पिवू दी तें घारां कळना तुका सो तेका लागून हो जाता तितलो विडियो शेअर करें सो कोणा स्टोन आहाय तेंगे बाड्यांक वोस दी कळ्ळें तुका न्हू सो हांव इतल्यान मुगे विडियो एंड कोत्ता तुमकां समज आमगे विडियो लायक जाताय जाल्यार शेअर आनी सबस्क्रायब करें कळ्ळें आनी कोणाकूय कितें विचारपा जाय जाल्यार कमेंट्साचेर विचारपा जाता कळ्ळें तुका न्हू आनी एक सांगत तुमकां हांव कितें सांगता आतां आमकां एश कोन्न आतां आमकां मोदें दूख पडटा मोदें आनी कितें जाता तोंड जाता न्हू सो जिंजरा उदक करून पिल्यार बोरें सकाळीं मुगे भाशेचें भुरग्यांकूय बी दिलें ल्हान भुरग्यांक कित्याक ल्हान भुरग्यांक दिसान जायत कंप्लेन येताय इस्कलां आमगे बायन ती इस्कलां वयताय न्हू ती म्हाका म्हणटाय मामा भुरग्यांगे ताळ्या भितो कितें जालां ती सोदां कंप्लेन घेवन येताय हांव मागीर तेंकां सांगता हांव तेंकां मास्क बी घालून धाडटा म्हळ्यार नॉक तूं भुरगीं एक पाटी इस्कलां पावल म्हणटा ती कितें कोताय ती आमकां खबर आसना सो ती मास्क बी काटाय आसतली सो मुगे ल्हान आहा तें मातशें मुस्ती आमगे आहा तें व्हडलें आहा तें खेत्तें आमगे आयकोता सो तें आमगे मातशें ल्हान आहा तें मातशें मुस्तीपण कोता चड सो तें रोखडें म्हणटा मामा मुगे ताळ कितें जाता अशें करून हांव तें कितें कोता जिंजरा उदक करून दिता रोखडें मागीर बरें पडटा मातशें जिंजरा भुरग्यांक उदक बी कोरया हें दिसा न्हू खबर ना दिसा तें क्लायमेट कितें जालें म्हूण तें मातशें हें जालो आहा क्लायमेटाचें मिन्स भायल्यान गेल्यार हालीं दिसा म्हाकाय जातालें सेम सो हांव मागीर आल्या उदक पिलां आनी एक सांग तुमकां जितें हळदी येता हे दिसान चड येता बाजरां कळ्ळें ती हाडें घरा कडेन स्क्रेप कोरें बॉयल कोरें जितेली आनी तेज सकाळीं जाल्यार सकाळीं उदक पियें नाजाल्यार सायंसा केदो पिताय तें पियें म्हळ्यार एक पाट तरी पियें तें जितें हळदी उदक नाजाल्यार मातशें दुदान तरी घालून पियें राती कडेन सो ती बऱ्या पडटा हळदी ती जितें हळदी आहा ती गेल ते विडियोचें न्हू ते विडियोचें हांवें तुमकां दाखयलोलें हळदी हांवें हाडलोली कारवार म्हाका बरी मेळ्ळोली फ्रेश कळना तुका सो हांवें थिंगसान हाडलोली सो आतां तुमी हें घरांतलें अशें करून कोरें आनी हें कोरें भुरग्यांक आनी भुरग्यांक मातशें चड सकाळीं फुडें मातशें इस्कलासान भायर सोत्ता न्हू भुरग्यांक मातशें तेल लाय खोबऱ्याचें पांयां सान हाती सान कित्याक किम्स येताय ती किम्स पोसताय घांस माताय बसोल जाल्यार किम्सां मातशें प्रोब्लम जाता हेचोनी आनी जोर बी येता भुरग्यांक सो तेका लागोन भुरग्यांक पांयां तेल बी लाय आनी धाडलें खोबऱ्याचें ओके इतलें हांव मुगे विडियो एंड कोत्ता ओके